Villagers of Kodar performed the traditional Garane ritual to express their opposition to the proposed IIT project in the area. Through the ritual, the community urged authorities to reconsider the project, emphasizing the need to protect local traditions and land. देवा लंगड्याच्या या जाग्याच्या राखणदारा आज देवा तुमच्या चरणाकडेन आमी बेतोडा निरंकार कोणशे कोडार पंचायतीचे ग्रामस्थ सगळे हांगासर येयल्ले आसा. देवा त्याच प्रमाणे हांगासरल्यानूच आमचे जे कोडराचे बाकीचे राखणदार आसा ते म्हणजे तळ्याचो आनी घुंगराचो तांकांय देवा हांगासरल्यानूच उलो मारता. देवा राखणदारा तुमी तुमच्या चरणाकडे मागता की जो IITचो प्रकल्प जो कोडार गांवांत येवपाचो आसा ताका लागून देवा आमी ग्रामस्थ विरोध करतात. देवा राखणदारात तो प्रकल्प येयले उपरांत थंयची झाडां पेडां सगळीं देवा ते मारून उडोवन तो प्रकल्प हाडपाचो तेंचो प्रयत्न आसा. देवा राखणदारा हो प्रकल्प येत जाल्यार आमची बागायती सगळी वयतली थंय. आनी देवा राखणदारा जशें आमकां पुर्वजांनी आमकां सांगलेलें आसा की तुमी तुमची ती वाट आसा. देवा राखणदारा तेंच्यांनी तुमी तुमची रातची चुडी पळयल्ली आसा तशें आमी देवा राखणदारा तुमची रातची चुडी पळयल्ली आसा. तेन्ना देवा राखणदारा हे जर कंपाउंड घालून जर वाटो सगळ्यो बंद जाल्यो जाल्यार देवा राखणदारा तुमची वाट बंद जातली. तेन्ना देवा राखणदारा तुमच्या चरणाकडेन आमी हेच मागपाक येयल्या की हो प्रकल्प जर जाय जाल्यार कोडार गांवांत तशेंच बेतोडा पंचायतीन हो हानिकारक आसा. तेन्ना देवा राखणदारा हांगासरल्यानूच तुमकां आमी उलो मारता की हे जे कितें जावपाचें आसा तें जें कोणी केल्लें आसा पेपर वर्क जें कितें केल्लें आसा देवा राखणदाराची आमची बागायत आसा ते बागायतीक देवा राखणदारा तेंच्यांनी फातराची जमीन अशें म्हणून तो रिपोर्ट जाल्लेलो आसा. तेन्ना देवा राखणदारा तेंच्या मनान भरून तुमी आयज हो प्रकल्प जो आसा तो प्रकल्प तेंच्यांनी थंयचो पयर सायडीक व्हरचो अशें देवा तुमच्या चरणाकडेन आमी मागता. जे देवा कोणी हे केल्लें आसा पेपर वर्क केल्लें आसा म्हणून हो प्रकार हाडपाचो प्रयत्न केल्लो आसा ताका देवा राखणदारा लंगड्याच्या तुमी सद्बुद्धी दिवची अशी तुमच्या चरणाकडेन आमची विनंती आसा. त्याच प्रमाणे आयज मुख्य आमी येवपाचें कारण आनी तुमच्या चरणाकडेन घराणें घालपाचें कारण जें आसा तें म्हणजे आमी एक 700 ते 800 सायनी मारून ग्रामपंचायतीक एक ग्रामसभा स्पेशल घेवची अशें म्हणून एक निवेदन दिल्लें आसा. आनी तें देवा फोर्थनायट मिटिंगेक 28 तारखेर मिटींग घेवचें अशें म्हणून पास जाल्लें. पूण देवा राखणदारा सेक्रेटरीन आपलें काम थंय केल्लें आसा ऑर्डर काडलेली नोटीस काडलेली आसा. पूण देवा राखणदारा खंय तरी सरपंच खंय दोंगरावयल्यान बाबा जो आसा तो ताका खंय ना खंय तरी डायरेक्शन दिता आनी तेजे प्रमाणे तो चलता. तेन्ना देवा राखणदारा हे बाबाकूय तुवें समजयचें तेच प्रमाणे सरपंचाकूय सद्बुद्धी दिवची जेणे करून देवा राखणदारा हो प्रकल्प जो आसा तो रद्द जातलो. तेच प्रमाणे जर देवा राखणदारा हे आयकना एक 8 दिसां भितर देवा राखणदारा तुमी ताका सद्बुद्धी दिवची. नाजाल्यार देवा राखणदारा आयज जशें हे बेतोडे गांवांत खबर आसा तशें प्रत्येक हे गोंयच्या लोकांक खबर आसा की जर तुमी जर उद्रवतार घेतलो जाल्यार तेजो कोप जो आसा तो देवा राखणदारा कोणूच सोंसपाक शकचो ना. तेकाच लागून राखणदारा ताका तुमी पयलीं सद्बुद्धी दिवची. एक 8 दिसां भितर तुमी आमचो जो कितें निर्णय तो आसा तो तुमी देवा राखणदारा करून घेवचो अशें देवा तुमच्या चरणाकडेन आमी विनंती करता. तेच प्रमाणे हे हांगा जे ग्रामस्थ येयले आसा ग्रामस्थ आमचे कोडार कसमजेचे ग्रामस्थ आनी बेतोडा पंचायतीचे सगळे ग्रामस्थाक तुमी एकठांय जशे हाडलेले आसा तशेंच तेंचो एकवट जो आसा देवा राखणदारा हो असोच फुडें उरचो अशी देवा तुमच्या चरणाकडेन आमी विनंती करता. त्याच प्रमाणे जर आमचे 8 दिसां भितर काम जालें किंवा हेचे फुडें आनी थोड्या दिसांनी सुद्दां जालें जाल्यार देवा राखणदारा आमी तुमच्या चरणाकडेन तुमकां एक कांबळ आनी तेच प्रमाणे रोट हे गांवकाराच्या हातीन तुमकां आमी घालतले. तेच प्रमाणे देवा राखणदारा परत एकदां मागता की आमच्या गांवाचो एकवट असोच दवरचो आनी देवा राखणदारा हे लढ्याक सगळ्या लोकांचो तेच प्रमाणे तुमचें मार्गदर्शन राखणदारा तिगांयचें अत्यंत म्हत्वाचें आसा. श्री लंगडेश्वर महाराज की जय.